राज्यातल्या कोविड स्थितीचो आढावो घेवपाक पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान देशांतल्या सगळ्या मुखेलमंत्र्यांबरोबर चर्चा केली। त्या भायर कोविडाचेर लस आयल्या उपरांत ताची साठवण आनी वितरण कशें करपाचें हाचेरूय चर्चा जाली म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. सावंतान सांगलां। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। माननीय पंतप्रधानांच्या बरोबर व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग आशिल्ली। पंतप्रधान, होम मिनिस्टर, बाकीचे फायनान्स मिनिस्टर, सगळ्या राज्यांचे मुख्यमंत्री। त्याच्यानी 4 राज्यांत जे केसीस वाडपाक लागल्या, महाराष्ट्र, दिल्ली, केरळ आणि वेस्ट बेंगाल ही राज्यांतल्यो सध्या केसीस खूप मोठ्या प्रमाणे वाडपाक लागल्या। तांच्या बरोबर इंटरॅक्शनूय जालें, कितें प्रिकॉशन्स तांच्यांनी आतां घेवपाक जाय आनी कितें कितें तांच्यांनी करचें हाच्याय संदर्भात तांच्या कडेन उलोवणी जाली। आनी ताज्या उपरांत सेकंड फेजींतल्यान वॅक्सीन जे येवपाचें आसा त्या वॅक्सिनेच्या संदर्भातली प्री तयारी, जरी आयच्या डेटीक वॅक्सीन सारकें खंयच्या डेटीक येतलें, कितल्या डेटीक येतलें, ते इंडियन आसतलें काय ते फॉरेन आसतलें हें जरी खबर नासलें जाल्यार सुद्दां ताजी प्रिलिमिनरी तयारी ही माननीय पंतप्रधानान म्हणजे ताजी सगळ्या मुख्यमंत्र्यां कडल्यान ती तयारी कितें आसा लिखीत स्वरुपान धाडचें हेंय सांगलां। काही जाणांनी आपल्या डिस्कशनात भागूय घेतलो। आमी आमचे रायटिंगात ऑलरेडी धाडटले, कारण आमची कोल्ड चेन सिस्टीम ताका लागून मेंटेन करची पडटली। हाजे डोसीस 2 डोस घेवचे पडटले। पयली एक 4 दिसां म्हणजे आफ्टर 4 वीक्स सेकंड डोस घेवचो पडटलो। प्रायोरिटी फॉर द हेल्थ वर्कर्स एंड फ्रंट वॉरियर्स जे काम करतात त्यांच्या खातीर, एंड सेकंडरी फॉर द दोज वर द एज इज 65 एंड अबाव हांच्या खातीर उरतली। दोज वर इन कोमॉर्बिड कंडिशन्स तांच्या खातीर प्रायोरिटी उरतली आनी ताज्या उपरांत इतरांक दिवचे उरतले। वेगवेगळे ते आतां पेड आसतले, अनपेड आसतले, हाजेर डिस्कशन सुरू आसा ह्या सगळ्या बाबतींत। बट जानेवारीच्या उपरांत टेंटेटिवली की हे येवपाक शकता जानेवारी पर्यंत, त्या खातीर ताची प्रिपरेशन सुरू जाल्या। माननीय पंतप्रधानांनी ताजेरूय गायड केलें आनी गायड केल्या उपरांत सगळ्याक कशा पद्दतीन आमी डिस्ट्रिब्युशन करतले हाजेरूय डिस्कशन्स जाले त्या मिटिंगेंतल्यान। तांच्यांनी इतलें एश्युअर्स केला की जाता तितके बेगीन म्हणजे इंडियेंत जे वॅक्सिन्स जे आसा हे सगळ्यां कडेन पावोवपाचो प्रयत्न आसतलो। पण आमी हाजो अर्थ आतांच ढिलाई दवरची अशें न्ही, कारण फॉरेन कंट्रीनी हाजो मोठो प्रादुर्भाव प्रत्येक कडेन दिसपाक लागला। युरोपियन कंट्रीन, बाकीच्या सगळ्या कंट्रीनी खूब मोठ्या प्रमाणात परत एकदां म्हणजे कोरोनाच्यो केसीस ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणात दिसपाक लागलेले आसा। त्या खातीर आमी सगळ्यांनी सतर्क रावपाक जाय, परत एकदां प्रिकॉशन्स ही घेवची पडटली।